नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. रेस्टलेस गोवा अस्वस्थ गोंयकार ही खासा सिरीज आमी तुमच्या मुखार घेवन येतात आनी तातूंत भितर जे आमचे गोंयकार आयज अस्वस्थ आसात, जो अन्याय जाता किंवा चुकीच्यो गजाली घडटा हाजेर जे भाश्य करतात अशे मानेस्त आमी आपयतात, तांचे बरोबर संवाद सादतात. आयज अशेच एक मानेस्त आमचे बरोबर आसात. ते आयज आमचे बरोबर कित्याक आसात, आमी आयज कित्याक उलयतात हें आमी जशें जशें फुडें उलयतले तेन्ना तुमकां सगळ्यांक कळटलें. म्हाजे बरोबर आसात आमच्या केरी सत्तरीचे सामाजीक कार्यकर्ते म्हणा किंवा वेगवेगळ्या चळवळींनी वांटेकार आसतात आनी ज्यो कितें गजाली घडटात चुकीच्यो ताचेर ते आवाज काडीत आसतात. आमी तांकां पळयल्या कितलेशेच फावट. अशे समीर गोंयकार सर, तुमकां येवकार. नमस्कार. आयज आमी ही चर्चा करतात, जशें सांगलें, रेस्टलेस गोवा आनी अस्वस्थ गोंयकार ह्या आमच्या माळे खाला आमी ही भासाभास करतात. विशय असो आसा की तुमच्या थंय म्हणजे तुमचे जे एक जागो आसा थंय 16 तारखेक म्हणजे 17 तारखेक इनफ इज इनफ ही मिटींग जाली. जस्टीस रिबेलो आयिल्ले आनी बाकीचे आयिल्ले आनी ती मिटींग जाल्या उपरांत 18 तारखेक म्हणया आमी की ज्या शेडीन तुमी मिटींग घेतिल्ली ती शेड आयज जमीनदोस्त जाल्ली दिसची पडटा. म्हणजे वेगळ्या अर्थान ती काडल्या शेड. हें नेमकें कितें घटनाक्रम कितें तो आमकां सांगा. बाकीचे विशय आसात तेचेर आमी उलोवयाच, पूण ह्या विशया वयल्यान आमी सुरवात करया. पळयात, आमचो कसो आमचो हो प्रवास सुरू जाता 14 जानेवारीच्यान. 14 जानेवारीक पयलीं आमचे म्हापसा मिटिंगेक आमी थंयसर गेले आनी सत्तरीचें प्रतिनिधित्व करतना हांव त्या व्यासपिठा वचून उलयतना आमच्यो समस्या खूब आसा. आमकां पळयात तुमी, खंयच्याय फेसबुका वयले एक पोस्ट काडलो जाल्यार पयले जाल्यार सत्तरीच्या लोकांचेर वायट वायट उतरांचो शिवर जाता. लोक गुलाम म्हणटात, लाचार म्हणटात. पूण हे लाचारी फाटले किंवा हे जे अस्वस्थ लोक आसा आमचे सत्तरीचे, तेज्या फाटलें कारण कोणेंच समजून घेतलें ना. कित्या खातीर हे लोक तशे ते, म्हणून तो विशय मांडपा खातीर आनी सत्तरीच्या लोकांक जस्टिफाय करपा खातीर हांव त्या व्यासपिठाचेर गेल्लो आनी थंयसर विशय मांडटाना हांवें ते सगळे विशय केले. मागीर हालींच आमच्या भावांचेर अन्याय जाला राणे समाजाचे. 4 जाणांक सस्पेंड केले, 2 चलयांक थर्डमेट केले. होय विशय हांवें थंय काडलो. पूण ते आनी सत्तरींतल्यान लोक भायर सरनात ह्या दहशतींतल्यान. ह्या लोकांच्या विरोधान किंवा ह्या लोकांच्या विरोधान उलोवपाची गरज ना. सत्य परिस्थिती मांडपाकूय लोक भायर सरना अशी परिस्थिती निर्माण जाल्लेली आसा आनी सत्य आसा ती. आनी लोकां कडेन हो मॅसेज गेल्लो आसा गोंयांत. त्या निमतान त्या व्यासपिठाचेर गेलो. त्या व्यासपिठाचेर गेल्या उपरांत तेका कशें आसा, सत्य परिस्थिती आयकपाची संवय नासल्या कारणान दुसरे दीस वेरी नेक्स्ट डे दुसरे दिसा एक्शन जाली. FDA ची रेड मारली, ते रेस्टॉरंट बंद केले. हो विशय जाल्या उपरांत आतां कितें जालें, आमी ह्या मुवमेंटानूच भाग घेतल्या कारणान आमी सगळ्याक वचत आसले. सगळ्याक ज्या जाग्यार मिटिंग्यो जाल्यो थंय वचत आसले. आतां कशें आसा, ह्या मुवमेंटान आमी आसल्या कारणान सगळ्याच्यो मिटिंग्यो एटेंड केल्यो आनी आमच्या सत्तरीन आमी कांय करिना अशें कशें जातलें. म्हणून तेजोच एक भाग म्हणून एक सत्तरीची मिटींग आयोजीत केली आनी ती आयोजीत करतना आमी वेगवेगळे तरेची परमिशनां घेवपाक जाय. त्या सगळ्या ऑथॉरिटींक आमी एप्लाय केले. आतां तुमकां एग्जाम्पल सांगपाचें म्हटल्यार आमी केरी पंचायत जी आसा तिका एप्लाय पयलीं केलें 6 तारखेक एप्लिकेशन दिलें परमिशनाक. 8 तारखेक तेंची फोर्टनायट मिटींग. 8 तारखेच्या फोर्टनायट मिटींगेक तेंच्यांनी ते म्हाजें लेटर बिझनसाक घेवना भितर. आनी हांवें वचून विचारल्या उपरांत म्हाका सांगलें कितें ना, आमी ते ग्रामसभेची जी हें आसा 10 तारखेक ग्रामसभा आसली तेजीच आमी फक्त विशय घेतले हांगा, आमी तुजो हो मागीर घेतले. म्हाका जाय 17 तारखेच्या मिटिंगेक आनी परत आमी पळया कशें तें 10 तारखेची मिटींग जाल्या उपरांतूय परत हांव गेलो थंयसर आनी विचारलें म्हाजे मिटिंगेचे लेटराचें कितें जालें NOCचें. जाल्यार ते म्हाका सांगता 18 तारखेक आमची मिटींग आसा, 18 तारखेच्या मिटींग घेतले. म्हाका 17 तारखेक NOC जाय आनी तुमी 18 तारखेच्या मिटिंगेन म्हाका NOC दितले अशें जाल्या. आनी तसल्यांनी आमी कितें केलें, आनी आउटडोर आसली ती मिटींग, ते हांवें ती परमिशन नासल्या कारणान आमी इनडोर केली. म्हाजें रेस्टॉरंट आसा तेजी शेड आसा, त्या शेडीनूच म्हटलें बारीकशी मिटींग घेवया आनी तितूर आयोजीत केली ती. आतां आयोजीत केल्या उपरांत सगळें सुरळीत पार पडलें. मागीर तो एक विशय जालो, पोलिसांनी आडोवपाचो एक प्रयत्न करून पळयलो, सक्सेसफूल जावना. आमी पोलिसांक दोश दिना, कारण कशें एक राजकीय व्यक्तीचो दबाव असल्या कारणान त्या यंत्रणेक त्यांच्या आदेशाचें पालन हे करचेच पडटा. ते येयले, आपलें कितें आसा तें तेंच्यांनी सांगलें, आमकां जस्टिफाय केलें आनी हो विशय फुडें व्हेलो. ती सभा आसा ती बरे भशेन पार पडली, सक्सेसफूल जाली. तेज्या फाटल्यान तेणें कोणाचेर दबाव हाडले, तेणें कोणाक सांगलें ती मिटींग जावंक जायना म्हणून, हे सगळ्यो यंत्रणा तेणें हालोवन पळयल्यो तरी सुद्दां आमी दबले ना आनी ती एक जाहीर सभा आसा ती
इनफ इज इनफ मुवमेंटाची आमी सक्सेसफूल करून दाखयली. आतां हें तेका पचोवंक ना. हें पचोवंक ना म्हणटकीर तेणें म्हाका जे सोर्सांतल्यान म्हायती मेळ्ळ्या तितूंतसून तेणें कितें केलें, म्हाजें रेस्टॉरंट जें आसलें ती शेड ती हांवें रेंटाक दिल्ली पयलीं. तें जें आमचो एग्रीमेंट सोंपलेल्यान जमा आसलो. सो त्या रेस्टॉरंटाच्या ओनराक म्हणजे म्हाका मेळ्ळ्या त्या म्हायती प्रमाणे की तेका सांगलें की तुजें आहा तें तूं व्हर, तुजें तें कितें आहा स्ट्रक्चर कितें आसा तें तूं घेवन सामान. गेलो सामान तें घेवन गेलो की म्हाका कायद्यान तें डिमॉलिश करपाक मेळना. कायद्यान डिमॉलिश करपाक मेळना म्हणटकीर म्हाका जो राग आसा पळय तो काडूंकूय मेळना. जर तें तुजें सामान असल्या कारणान तूं घेवन गेलो न्हू, लोकां कडेन एक मॅसेज वयतलो की तें आपूण डिमॉलिश केलें म्हणून. आनी होच म्हाका सत्तरीन दहशती खातीर म्हजो हें आसा तो आपूण सक्सेसफूल जातलो. हें तेका जें करपाक जाय आसलें तेका तोय मनीसूय बळी पडल्या कारणान म्हणजे तेजी आनीक 4 कडेन हें आसा आउटलेट आसा. सो तेका तें करचें पडलें आनी तेणें दुसरे दिसा एक्शन घेतली आपूण आनी तें काडपाक लागलो. हांवें तेका आडोवंक शकना कित्याक सांग तुजें सामान तूं व्हरोंक शकता केन्नाय. म्हणून तुमी विचार करा 17 तारखेक बैठक जाता, मिटींग जाता आनी 18 तारखेक एक्शन जाता. म्हणजे व्हेरी नेक्स्ट डे. म्हणजे कितें लोकांक मॅसेज दिवपाक सोदता सत्तरीच्या की पळय 14 तारखेक तो उलयलो, 15 तारखेक रेस्टॉरंट बंद केलें, 17 तारखेक जाहीर सभा घेतली, 18 तारखेक आपूण डिमॉलिश केलें. हो मॅसेज दिवन दहशत निर्माण करपाक सोदता. म्हणजे फाल्यां सकाळीं जर लोक भुरगे व्यक्त जावपाक सोदता, उलोवपाक सोदता जाल्यार तो अशा दबावांतल्यान तांकां चिरडपाक सोदता. सो म्हाका दिसता तुमी जी स्टोरी सांगली ती समअप करीत जाल्यार तुमी मूळ केरी सत्तरीचे हय सामाजीक कार्यान तुमी वावुरतात. बरोबर. एकदां तुमी पंचूय म्हणून आसले. आसलें. सो तुमची केरी सत्तरी जागो आसा, बरोबर. थंय तुमचें रेस्टॉरंट आसा, हां. बारीकशें हॉटेल आसा, बरोबर तें तुमी रेंटाक दिलां, तुमी स्वता चलयना. ना मीनवायल तुमी जानेवारी म्हयन्यान इनफ इज इनफ हे मुवमेंट म्हापसा अटेंड केली, Attend थंय भाशण केलें. हय सो रोखडेंच ती मिटींग जाल्या उपरांत दुसरे दिसा तुमच्या रेस्टॉरंटाची FDA लायसन हें कॅन्सल जालें. केलें. बरोबर, बरोबर. हो पयलो इफेक्ट जालो. हय. ताजे उपरांत काल तुमी जेन्ना 17 तारखेक न्हू 17 तारखेक मिटींग घेतली त्या शेडीन, Yes. त्या रेस्टॉरंटाच्या तुमच्या जाग्यातल्या, त्याचे दुसरे दिसा ती शेड काडपाक लायली म्हणया आमी. हय. काडली अशी म्हणया नाका, काडपाक काडपाक लायली. काडपाक लायली. म्हणजे अशें ना जाल्यार तशें हय. अशें तरी करून हय, दाखयलें हय. आनी तेणी दाखयलें की बाबा सत्तरीन कांय जावं शकना. शकना. सो इनफ इज इनफ मुवमेंटाचो म्हाका दिसता सगळ्यान चड फटको वैयक्तीक तुमकां बसला हय. ह्या राजकीय वृत्तीक लागून. हय. हो पयलो मुद्दो जालो. बरोबर. सो तुमी म्हणटा तशें हातूंतल्यान एक मॅसेजूय दिवपाक सोदता तो की बाबा सत्तरीन कांय चलचें ना, सत्तरीन कोण उलोवंक शकना, उलोवंक शकना. नेम- उलोवंक जायना. उलोवंक जायना, जायना. प्रश्न कोणेच. मांडूंक जायना, व्यक्त जावंक जायना. व्यक्त जावपाक जायना. म्हाका सांगा तुमच्या एक वेळ हो एक पोटार पांय दिवपाचो असो एक हें, आनी सत्तरीकारांक हें नवें ना. ना. तेणी हाज्या आदी पयलीं अशे केलां. कितलेशेच फार्मासी लोकांच्यो बरोबर. बंद केल्या, बरोबर. लोकांची कोण माध्यान आहाराची खाणां दितालो ती बंद बंद केल्या, फास्ट फूड बंद अक्षरशः गुळेली सारक्या एका भुरग्याचें. पुलार केला. हय. जी म्हातारी भजी पाव काडून थंय विकताली तिचो तिचो चलो- गाडो काडलो. तिचो चलो रॉयच्या गाडयेचेर गाडी- ड्रायव्हर वयता म्हणून म्हणून तिचो तिचो गाडो गाडो काडलो. सो अशा प्रकारे ही सगळी बरोबर. सत्तरीन भितर दहशत आसा. आतां हें तुमी उलयता, आमी उलयता, आनी तेका लागून जे कोण 4 लोक उलयता हें जगाक कळटा. कळटा. पूण हें आतां फुडें कितले दीस चलपाचें अशें दिसता तुमकां? पळयात आमी हें खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. कित्याक तेज्या भितर पळय तो लिडर जो जावन आसा तेज्या भितर म्हाका दिसता आनी म्हाजो हो आरोपूच आसा की वैचारीक श्रीमंती तेज्या भितर ना. वैचारीक जर श्रीमंती असली जाल्यार हे विशय आसा ते म्हाज्या विचारांक तुज्या कडेन ते काट आसपाक जाय आसली तेजी. तूं म्हाजे विचार खोडून काड आसलो तुज्या विचारांनी. तुजी मशिनरीज वापरता, तूं यंत्रणा वापरता आनी दमन करपाक सोदता, तूं चिरडपाक सोदता त्या व्यक्तीक. तशें जायना. सगळेच जाण एका हेजे आसचे ना. एकट्याच्या सगळ्या कांय जाणांच्या भितर हें नासतलें, ती ताकद नासतली, ते तुका हें टॅकल करपाची ह्या गजाली. पूण सगळेच जाण तशें आसचे ना. एखादो तुका समीरूय मेळटलो, एखादो तुका विश्वासराव राणेय मेळटलो. अशे काही जाण मोजके मनीस आसा जे तुका आमच्या मैदानाचेर येवन लडपाक तयार आसतले, तुका तुजी जागाय दाखोवपाक तयार आसतले आनी आमी ह्या दिशेनूच धांवतले. आमी आयज तयारी करता इतली की आमी सत्तरीन जी दहशत आसा ती सोंपोवन मुक्त संचार लोकांनी करपाक जाय, व्यक्त जावपाक जाय फ्रीली. फाल्यां सकाळीं समीर आसना, कोणूय आसना, तो केदोय मोठो जरी मनीस आसलो जाल्यार अन्याय जाता तेज्या विरोधान व्यक्त जावपा खातीर
मुक्त वातावरण करपाच्या दिशेनूच आमी काम करतले थंयसर. आमी तुमी म्हणटा पळय तशें हें पूण आमी जेन्ना सत्तरी भायर वयता आमकां लोक कितें म्हणटा म्हणजे सत्तरीच्या लोकांक तुमी कितल्योय बोबो मारा तुमी कितेंय करा लास्ट निवडून येतलो तो हाजें गणीत कशें कितें म्हणून आतां हें लोकांक जाप ह्या आमच्या माध्यमांतल्यान तुमी हेचें उत्तर कशें दितले हेचे फाटल्यान कितें मॅजीक आसा? पळयात कशें आसा, आमी फाटलीं 55 वर्सां जालीं एकाच घराण्याक राजकारण करपाक दिलें, मुक्त हस्ते राजकारण करपाक दिलें. तुमी पळयलां आसतलें 70रीन जर खाची कोनशांनी गेले आयजूय रस्ते ना. फाटल्या दिसांनी जो इन्सिडंट जालो तो उखलून हाडून ज्या बायलेक स्ट्रेचरीचेर घालून ओवळ्या सत्तरी ओवळ्या 70 तुमी पळया आयजूय तशें जावना न्हू. ह्यो तेज्यो कुरू आसात ज्यो डेव्हलपमेंट जावंक ना तेज्यो. आयज पळयतले तुमी जाल्यार आमकां GMCच आसा, आमकां सांखळे येवचें पडटा. एक RMD केरी आसा, तुमकां खबर आसतलें, तुमी एक दीस तुमी ती तोय बी एक तुमी हें करा, कवर करा की कितें कितें फॅसिलिटीज आहात ह्यो. म्हणजे सगळ्या गजालीं खातीर आमी डिपेंडंट आसा कोणाचेर. फाटल्या दिसांनी हांवें एक मुद्दो मांडला, 70रीन कॉलेज ना, शिक्षण मंत्री 18 वर्सां मुख्यमंत्री आनी 55 वर्सां आमदार आसलेलो मनशाक 70रीन एज्युकेशन म्हणजे शैक्षणीक क्रांती करपाक जमली ना. हे म्हणजे 12वी पर्यंतचें शिक्षण जें आसा तें आमच्या 70रीन आसा. ते हायर सेकंडरी मोडपा पावले अशी परिस्थिती तशी परिस्थिती आहा. म्हणजे पळया तुमी आतां हेका आमी उत्तर कशें दितले तें सांगता. आयज तुमी पळयलां म्हणजे 55 वर्सांक जो विरोधक म्हणून तांकां मेळ्ळो तेणें फुडल्या 5 वर्सांनी म्हणजे फुडल्या 5 वर्सांक तोंडूच दाखयलें ना. लोकांक कशें आसा, लोकांक खंय तरी एक बॅकअप जाय, फाटले पाठिंबो जाय की आमी तयार आसा, लोक तयार आसा. पूण तांकां फाल्यां सकाळीं भंय आहा कशें, जर दुर्दैवान परत निवडून येयलो हो जाल्यार आयज जें कितें तो दमन करता, लोकांक फाटीक लागता, तेच तो करतलो. आनी कित्याक मरोंक आमी तेज्या फाटल्यान हें करुया, आसा तें लायफ बरें आसा, चल पेज जेवन जाल्यार पेज जेवन सुखान जगोया, ह्या भानगडी पडया नाका म्हणून लोक फाटीं रावल्या. जर लोकांक एक सक्षम पर्याय जर मेळत, म्हणजे आयज कितेंय जरी जालें जाल्यार तो फाल्यां सकाळीं आमकां बॅकअप दितलो, की फाल्यां सकाळीं आमकां पाठिंबो दितलो, खंयच आमकां फाटीं पडपाक दिवचो ना पडल्या उपरांत सुद्दां. ही जेन्ना विस्वास एक निर्माण करपाक आमी सक्षम जातले, आमी हें जातले, सक्षम पर्याय दितले, तेन्ना लोक भायर सरतलो आनी उलोवपाकूय लागतलो सत्तरींतलो लोक. बरें, हें इतलें सगळें जालें, तुमकां कोण येवन मेळ्ळो बाबा हें इतलें तुजें जालें, इतलो तूं त्रासान पडलो म्हणून कोण येवन मेळ्ळो बीन तुमकां कोण? ना सद्या पळय कशें आसा, म्हाजे इश्ट आसात राणे फॅमिलीचे, जेंच्या कडेन आमच्या घराब्याचे संबंद आसा, ते म्हज्या वांगडा सक्षमपणान रावल्यात आयज इतके की तुका कांयच भिवपाची गरज ना, आमी तुज्या वांगडा खंयच्याय लेवलाचेर आसतले म्हणून. ना जाल्यार वैयक्तीक अशें कोणूच म्हणजे बाकीचे राजकीय पक्षांचे काही लोक येयले, मेळ्ळे, तितल्या पुरते तात्पुरते मेळ्ळे, सगळे जाण मेळोन गेल्यात. पूण आयज जर खऱ्या अर्थान म्हाज्या वांगडा जर कोण आसा तितक्यात भक्कमपणान जाल्यार म्हाजे फ्रेंड आसात. प्रशांत राणे म्हणात, विश्वासराव राणे म्हणात, अमित राणे सरदेसाय म्हणात, हे म्हाज्या वांगडा आयज पर्यंत सक्षमपणान रावल्यात. आनी म्हाकाय धाडस आसा. कित्याक सांगता, एक जर मनशाक खंय जाणीव जर आसात की जन्माक येयला तो मरतलोच म्हणून, जाल्यार तेणें भिवपाची गरज ना. कारण जन्म कोणाच्या घरान घेतलो हें खबर नासता, तशें मरण केन्ना आसतलें हेंय खबर नासता. म्हणजे जन्माक येयला तो मरतलोच, मागीर कसो मरतलो हें खबर ना. म्हाका म्हाजे ह्या जन्म आनी मरण हेज्या भितर कृती जी करपाक जाय पळय, तूय म्हाका करूंकूच जाय आनी ती हांव करतलो, हेजी जाणीव असल्या कारणान म्हाका हो भंय दिसना. आतां आमी पयरच्या मिटिंगे कडेन इनफ इज इनफ, खंयचे मुद्दे ह्या सत्तरीन किंवा आसात अशें दिसता तुमकां जे प्रामुख्यान सुटावे जावपाक जाय आनी फाटलीं कितलींशींच वर्सां ते अजून तशेंच प्रलंबीत आसात? पळयात, रस्त्यांचें जाळें कांय अंशी विणलेलें आसा त्या हितून, आनिकूय भितर स्कोप आसा. दुसरी गजाल आसा ती आमच्या जमीन मालकीचो प्रश्न. हो सगळ्यान व्हडलो प्रश्न. जर आमी 1972 71 जेन्ना सर्वे जाली तेन्नाच जर आमकां थोडी मुक्ती मेळ्ळी, ही मालकी जर आमकां तेन्ना, म्हणजे कशें आसा, लॉ मिनिस्टर तूं 8 वर्सां आसलो पयलीं सुरवातीक, 72 ते 80चो काळ आसा तो लॉ मिनिस्टर आसलो तो. ह्या काळान जर आमकां कायद्यान जर आमकां संरक्षण मेळ्ळें आनी मालकी जर मेळ्ळी जाल्यार आमी सक्षमूच आसतले आसले. आर्थीक सक्षमीकरण जाल्या उपरांत वैचारीक सक्षमीकरण जावपाक वेळ लागना. आर्थीक पाठबळ आसा, म्हाजेच जर म्हाज्या कडेन सगळें आसा
जाल्यार मागीर म्हाका भुरगे शिकता आसले, कारण कितें गरिबी इतली आसली. तुमी पळयलां आसतलें, तुमी 70चे आसले कारणान तुमकां खबर आसतली आर्थीक आमच्या 70ची व्यथा कितें ती. जर एक वेळ भुरगे आतां शिकल्यात किंवा भुरग्यांक शिकयल्या आवय बापायन ते पोटाक चिमटो काडून शिकयला. एक वेळ आपूण उपाशी रावले पूण भुरग्याक पॉकेट मनी दिवन पणजे धाडल्या शिकपा खातीर. शिक्षणाक आमकां एक लागीं खंय तरी एज्युकेशन संस्था अश्यो नासल्यो, म्हणजे पणजे वयचें पडटालें. आतां लॉ कॉलेजीक वयचो पडलो, पणजे येवचो पडलो. आतां कॉलेजीचें शिक्षण घेतलो जाल्यार वाळपयकारांक तुमी विचार करा, साठऱ्याचो भुरगो जर शिकतलो जाल्यार खंय येवचो पडलो, सांखळे येवचो पडलो ताका. हे इतके डिस्टन्स ताका कवर करचें पडलें म्हणटून ताका गाडयेक पयशे जाय पडले. हे परत ताका परत पावतलो जाल्यार तो 3 सुमार जेवणाक घरा पावचो ना, म्हणजे सांजचो पावतलो जाल्यार ताका खंय तरी भाजी पाव खावची पडली. सो ते पॉकेट मनी ह्या जाणट्यांनी त्या भुरग्यांक आपल्या दिले. म्हणजे ह्यो समस्या आसा. मालकी हक्काचो विशय तेन्ना जर सुटलेलो जाल्यार आयज आमी बरे सक्षम आसता आसले. आयजूय त्यो समस्या आसा. तुमी पळयात 95 सादारण 90 ते 95% लोकां इल्लिगल आसा. आमची घरां, लोकांची घरां इल्लिगल आसा. ही लिगल कशी जातली? आयज त्या हितूर आमकां सुरक्षा ना. संरक्षण मेळपाक जाय आसलें घरांक, हेजे मालकी हक्काचें. तितूंतल्यान हांवें एक पळया कशें आसा, मॅच्युरिटी मनशाच्या भितर खूब पयलीं आसता. हांवें 99 आमच्या पंचायतीन एक रेजोल्युशन घातलेलें, तें तेंच्यांनी घेतलें ना. हांवें सांगलेलें तेन्ना आमकां मालकी हक्क दिया, मालकी हक्का वांगडा 500 स्क्वेअर मिटर जमीन आमकां ही NA करून दिया. बाकीचे आमी धमक आमच्या भितर आसा शेतां कसोवपाची, आमी ते कसयतले आसले. पूण मालकी हक्काची जर आमकां जमीन मेळयली आनी 500 स्क्वेअर मिटर भितर जर आमकां क्लियर टायटल हें करून मेळयलें आमकां की NA करून, नॉन एग्रीकल्चर करून, जाल्यार पळयात लोकांची, भायल्या लोकांची लोक जमणी विकचे नासले पयलीं म्हटल्यार. आतां इल्लिगली लोकांनी जमणी विकल्यात. लोक जमणी विकचे नासले. चडान चड कितें जातालें आसलें, एका घरान जर 2 भाव आसा की 3 भाव आसा, एक घर बांदलां तेजे कुशीक कोणाक आमी बांदूंक दिता आसले? आमच्या भावाक दिता आसले घर बांदपाक. भायलो कोण येवन तेका आमच्या घरा कडेन शेजारी एका भिंतीक ते कोण बांद म्हणचे नासले. ह्यो समस्या निर्माण ह्या गजालीं खातीर जाल्या. ही एक समस्या आसा. एज्युकेशनाची समस्या आसा. वेगळ्यो आतां तुमी पळयात, क्लीन आनी ट्रीट केल्लेलें उदक आमकां 70रीन ना. आमचे केरीची समस्या घेयची जाल्यार धरणाचें उदक जें आसा तें सकयल येता, कॅनलांसून उदक घेता, ते पंप करता आनी हितूर घालता, टाकयेन ओतता, आनी तितूर एक बॅग काडून ओतली भितर हेची आमचे क्लोरीन हय तें ओतलें आनी तें उदक आमकां सप्लाय करता. म्हणजे तुमी पळयात आरोग्याच्या दृश्टिकोनांसून घातकूच आहात गजाली ह्यो समस्या आहात. तांकां आमी वाचाय फोडटले आनी हेका पर्यायूय दितले. ह्या दिशेन आमी काम करता. सो बेजिकली आनी एक मुद्दो म्हणजे 70रीन खंयचीच चळवळ चलना, जावं ती सांस्कृतीक आसूं किंवा वैचारीक आसूं, कितेंय आसूं, हें कांय जायना. सो हे आतां नवे भुरगे तांकां तुमी कशें सांगतले, अपील करतले बाबा हें चुकता, हें जावपाक जाय, कारण तें एक मोठें आव्हान आसा. फाल्यां जर 70रीन बदल करपाक वयतले तुमी जाल्यार. बरोबर. आतां पळयात, हांव वैयक्तीक म्हाजें सांगता की हांव सगळ्या आंदोलनांनी आसता. हांव पार्टी खातीरूय काम केलें. जेन्ना पटना विचार किंवा एक काम करपा खातीर स्कोप ना तेन्ना थंय रावन कांय फायदो ना. आमी कोणाक पळोवपा, आतां पळयात पत्रकारीच्या बाबतींत जेन्ना आमी पळयता तेन्ना विश्वनाथ बाब नेने हांकां पळयता. म्हणजे एखादो आदर्श घेवपाचो आसता जाल्यार कांय लोकांचो आदर्श घेवपाक जाय. पत्रकारीच्या हितूंतल्यान तुमचो घेतलो जाल्यार चळवळीच्या बाबतींत आनी कोणाचो तरी आदर्श घेतले आनी पळयतले आनी ते काम करपाक दिसतले जाल्यार आमकां खंय तरी भायर येवचें पडटलें. आमी जर एखाद्याच्या दबावान रावले आनी व्यक्त जावपाक वचोंक ना ते नाच, आमी पळोवपाक सुद्दां वचोंक ना जाल्यार कशें जातलें? आयज तुमी पळयात, एखादी मिटींग जर 70रीन घडटा, पक्षाची आसूं ती, विरोधकांची आसत जाल्यार थंयसर गर्दी जावप मुश्कील, घेवपूच मुश्कील. म्हणजे ऍटलिस्ट हांव कितें म्हणटा, तुमकां समर्थन कोणाचें करपाक जाय तें इम्पॉर्टंट. विचार तरी आयकून घ्या, जेणे करून तुमकां कळटलें तेज्या कडसून कितें डिलिव्हर जाता तें. म्हणजे स्वताच्या हितूर जर बदल घडोवन हाडटले जाल्यार दुसऱ्याचें आयकूंक तरी जाय. म्हाका जितलें खबर आसा, म्हणजे पत्रकारिता आसूं जाय, खंयचोच मंत्री खंय 70रीन डायरेक्ट मुक्त, म्हणजे लोक सोडा, सरकारांतले मंत्री सुद्दां खंय शीम हें करून वचपाक शकना अशें चित्र आसा. खंयचोच मंत्री 70रीन पावना. मुख्यमंत्र्याक सुद्दां म्हाका दिसता आतां अशें दिसता की मुख्यमंत्र्याक सुद्दां 70रीन येतलो जाल्यार परमिशनां घेवची पडटा काय. कारण फाटीं हें आसलें, आमच्या उद्घाटन आसलें. हांव म्हणना कित्याक सांग, हो विशय वादाचोय जावं शकता. उद्घाटन आसलें, मोर्चा येवंक शकता, आमच्या घरार मोर्चा येवंक शकता.
उद्घाटन असलेले मुख्यमंत्री येवपाक तयार नासता म्हणजे तुम्ही विचार करा की तुमकां मुक्त बाबा वातावरण आमी दिता, तुमकां जाय तें करा, हे 2 मतदारसंघ तुमचे, अशी जेन्ना हे परिस्थिती निर्माण करतात हे म्हणजे करून घेतात. तुम्ही सक्षम आता पळय आमच्या सारखे लोक आर्थीक सक्षम ना आसत पूण बाकीचे जे मंत्रिमंडळान मंत्री आसात आयच्या घटकेक तरी, पयलींचे नाका हय पण आयच्या घटकेक तरी प्रत्येक व्यक्ती ही सक्षम आसा आर्थीक, जेणे करून आपल्या मतदारसंघात तरी जितके मोडपाक जाय आयज पंचकात दितात पळय, पंचकात नाका आख्खो तोपूत काडून दिवपाक इतकी ताकद आसा प्रत्येकाच्या भितर. पूण तो एक हे आसा भंय म्हणया आमी किंवा एक दहशत म्हणया, ही ह्या लेवलाच्या लोकांक जेन्ना आसता तेन्ना सामान्य लोकांचे कितें आसतलें हेचो विचार सगळे गोंय करपाक शकता. हय सो आता तुम्ही म्हणटात की हे जे घडटा 70 भितर इनफ इज इनफ, तुमच्या थंय मिटींग जाली, ती लायसन तुमच्या हॉटेलाचे एफडीएन कॅन्सल केलें, मागीर आतां काल पयर ती शेड काडून उडयली, तरी तुमकां होप आसा अजून आसा काय आशा तुम्ही सगळीच ना सोडल्या? ना ना पळयात मनीस आशेचेर जगता आनी हांव त्या आशेचेरूच जगता म्हणटकीर म्हाका भंय दिसना. आतां कशें जालां पळयात, लोक तुमी म्हणटा पळय लोक कित्याक समजना, लोक कित्याक येयना, तुमी पळया विश्वेश थंयसर हें करतालो, एक मुद्दे मांडटालो वाळपय परब विशेष परब मुद्दे मांडटालो, थंयसर हें करतालो, तेका चिरडलो, एफडीएची रेड अशीच मारली तेजी, तेजो बिझनेस बंद केलो, तें जालें. आशिश काणेकर वाळपयच, आशिश काणेकर उलोवपाक लागलो, पक्षाच्या खंयच्या तरी काम करपाक लागलो, तेजी फार्मसी बंद केली. तुमी आतांच सांगलेले पाडेलीच्या पुलाचेर ते तो भुरगो आपल्या पोटा खातीर खंयसरूय काम करूं तेणें, कोणाकूय अधिकार आसा, स्वतंत्र आसा खंयसरूय वचून पोट भरपाक, तो तुज्याच कडेन येवंक जाय अशें कांय ना. तो रॉयच्या गाडयेचेर जेन्ना ड्रायव्हर म्हणून वयतालो तो तेजे गाडयेर वयता म्हणून ते बायलेचो तूं गाडो बंद केलो, म्हातारी आवय तेजी, म्हातारी जाणटी तिजो गाडो बंद केलो. तेज्या उपरांत हे आमचे केरीचे हें आसा विश्वासराव राणे म्हणा, धनाजी राणे म्हणा किंवा ती 2 चलयो म्हणा, तांकां तुवें टर्मिनेट केलें, हेंकां सस्पेंड केलें. म्हणजे तूं जितको दबाव घालूंक सोदता पळय तितको घालता म्हणून लोक भियातात. हेजो अर्थ ते काम करचे ना अशें न्हय, तांकां तेंचो भंय हो काडपाची गरज आसा की तो काय करूं शकता. आनी एक मजा सांगता तुमकां, जर अशाच जर नेटान गांवाचे गांव, आतां तो सांगता तुमकां कित्याक सांगूंक सोदता हांव, आज पर्यंत ह्या पूर्ण फॅमिलीन स्वताचें मत स्वताक केन्नाच मारलें ना. तेंच्यांनी खंय मत मारलां, तेंच्यांनी मारलां मये मतदारसंघात मत, बिचोलेन मत मारलां आनी ते निवडून येयल्या 70 आनी ते 70 आयज अशी दहशत निर्माण करता रावता पणजे. पूण ते सांगताना कितें सांगता, तुजी गरज ना. प्रत्येकाक म्हणटा कितें, गांवाचे गांव सांगतात ते की तुमची गरज ना, तुजी गरज ना. आतां तुजी गरज ना जाल्यार मतां मारतलो कोण, कोणाच्या मताचेर, तुज्या स्वताच्या मताचेर निवडून येता तू लोकांच्या मताचेर गरज ना अशें सांगून ते पचयताय न्ही, कारण रेड वाडत आहा तेची वर्सान वर्सां. पचयता म्हणजे कशें जालां, सक्षम पर्याय ना. सक्षम पर्याय आसल्या उपरांत लोकांकूय कळटा, लोकांक कळना अशें न्हू, लोकांकूय कळटा, पूण लोकांक योग्य पर्याय जर ना जाल्यार मारतले कोणाक मतां. हो एक मुद्दो आसा म्हणटा तुमी, मुद्दो जो खूब गंभीर आसा, तेचेर पयलीं सॉल्युशन येवपाक जाय, जाल्यारूच बाकीच्या प्रश्नांच्यो जापो मेळटल्यो. योग्य पर्याय जर दीत जाल्यार लोक मुक्त जातले, जेणे भंय मुक्त जातले, व्यक्त करपाक शिकतले आनी आपूण निर्णय घेवपाक शकतले, निर्णय क्षमता येतली व्यक्तीच्या भितर. आमी आतां वदळच्यान राजकारण्यां बद्दल आमी नांव घेवना, नांव घेवपाची गरज ना. आमी फक्त तेका दोश दिवप काय आमचे लोकूय मातसो खंय तरी स्वाभिमान म्हणया आमी, किंवा थोडो एक आत्मबळ म्हणटात तशें, ताचो तांकां विसर पडला काय कितें जालां? ना पळयात, आपली पापां लिपोवपा खातीर तुमच्या दोळ्यांचेर पट्टी हाडची पडटा खंय. 72तल्यान हें चल्लां. तेंच्यांनी मालकी हक्क दिवंक ना. हो मालकी हक्काचो विशय जर करतले लोक जाल्यार लोकांक कळपाक जाय, हे तेंच्यांनी विचार करपाकूच दिवंक ना. तेंच्यांनी सदांच कितें केलें, एक तर नोकरेचो विशय केलो, नोकरी अफूची गुळी कशी ती, तुका दिल्या उपरांत ती धुंदीन आहा, तूं गुंगेन आहा. नोकरी आनी पयसो, म्हणजे एक तर आमकां पयसो मेळटलो किंवा एक तर नोकरी मेळपाक जाय म्हणून वगी रावपाक जाय, अशें जालां. हे 2 गजालींनी तेंच्यांनी आपली पापां जी आहा ती लिपोवन दवरल्या. ही पापां उक्ती करपाची गरज आसा आनी तेजो आमी आतां त्या दीस सुद्दां मिटिंगेक होच विशय मांडला न्हू, जमनीची मालकी हक्क मेळपाक जाय. जमनीची मालकी हक्क मेळ्ळ्या उपरांत तो ही 70 आसा ती मुक्त जाली, निदान एक दार तरी उगडलें. हे दार उगडलें की आमकां सक्षम पर्याय मेळत वयतले. आयज तेंच्या भितर ती धमक निर्माण करपाची गरज आसा. वैचारीक तांकां
खुलेपणा दिवपाची गरज आसा, तेंची मायंड उगडपाची गरज आसा हम्म. आनी ती आमी उगडटले. आमी आतां तोच प्रयत्न चालू आसा आमचो आनी निदान आमी त्या दृश्टिकोनांतसून आमी हे लोकां पर्यंत विशय पावयत आसा आनी लोक जागृत जायत आसा. अशें म्हणू नाकात की लोक जागे जावना. कालचें उदाहरण पळया, काल जेन्ना तेणें त्या आमदारान लोकांक सांगलें ती मिटींग जावपाक जायना म्हणून, आमदारान सांगले काय मंत्र्यान सांगले? मंत्र्यान म्हणजे मिले जुले हय, म्हणटात. मिली जुली म्हणटात तशें. मंत्र्यान जेन्ना सांगलें की मिटींग जावंक जायना, कितेंय करून 70 मिटींग जावना. कित्याक सांगता, 2017तल्यान आज पर्यंत विरोधान मिटींग जावंक ना. तुमकां खबर आसतलें. इलेक्शनाचो काळ सोडलो जाल्यार 2017तल्यान आतां पर्यंत मदीं केन्नाच मिटींग जावंक ना. आनी ही मिटींग काल जाली, ती जावंक जायना म्हणून जेणे जेणे फोन केलो तेंच्यांनी पळया, प्रगल्भ विचार आमच्या 70रीन आसात. आमी सगळ्यांक दोश दिवन उपयोग ना. हांव अजुनूय सांगता की 70च्या लोकांची चूक ना, 70क आमची चूक आसा, कित्याक आमी योग्य पर्याय दिवपाक पावले ना तेंकां. वैचारीक प्रगल्भता कशी दिसता, तर तेंच्यांनी थोड्यांनी अशें सांगलें आमच्या भुरग्यांक की तूं तुजें काम कितें करपाक जाय आमकां तें सांग, दुसऱ्याचें वचून आडय म्हणून सांगू नाका. हा, म्हणजे अशे फोन आयिल्ले तेका अश्यो जापोय मेळ्ळ्यो. मेळ्ळ्यो. हा. लोकांनी सांगलें न्हू की तूं बंद कर म्हणून सांगू नाका. तुजें कितें आतां फाल्यां जर प्रोग्राम त्याच्या अगेन्स्ट दुसरी एक ऑपोजिट व्हडली घेवया करता मिटींग, आमी. ती आमी हय, अरेंज करता, करता. पण ती तूं- बंद करनाका. म्हणजे फाल्यां सकाळी कितें जातलें, संघर्श वाडटा तो असो. तूं जर आमचे तेंचे बंद कर म्हणून आमकां सांगलें, फाल्यां सकाळी आमी खंय तरी करतले, तेन्ना ते येवन आमचे बंद केल्यार चलता. बरोबर. सो ही अजून जाणविकाय 70 भितर आसा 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 आणि सगळेच तशे बळी पडना, ना पडना. ही एक पॉझिटिव्ह गजाल. हय, बरी गजाल. सो तुम्ही आयज वेळ दिलो. म्हाका दिसता तुमचेर आतां हे काल घडामोडी घडल्या तो मातसो पेचोय आसतलो. बरोबर. इतल्या सगळ्या वेळान भितर तुमी हांगा येवन आमच्या स्टुडियोनी भासाभास केली आणि उक्तेपणान मतां मांडली, त्या खातीर आमी तुमचे देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू तुमकांय बी. आनी आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.